घेऊया आम्ही प्रवेश गीत गायन नंबर 2 हिम नंबर 2 संतोषाच्या उमाळ्याने बरून. तुझे थंय उबारू तुका हसून तुका वळून गायता एका साळ्या. वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया रस्तेच्या रस्तारा एकुलतेचा घोरा. वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया रस्तेच्या रस्तारा एकुलतेचा घोरा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोमे आसूं. तुमचे सवे असो. नवें असो निमाणो दीस नवो दीस. आयचो विशय जावन आसा देव बिरांतन जिवनचें कुटुंब. एक कुटुंब जावन आसा एक ल्हान इगर्ज आनी क्रिस्ती फातीन आनी विचार हेरां थंय वांटून घेतल्या वरवीं लाभचीं फळां. इगर्ज माता आनी क्रिस्ती कुटुंब हांच्या मदें मजबूत बांद आनी दैवीक संबंद आसा. एक क्रिस्ती कुटुंब तांचें ताकी इगर्ज मातेचो जिवंत प्रतिरूप जावन आसा. इगर्ज माता एक आवय सारकी ती क्रिस्ती कुटुंबाक जल्म दिता शिकयता आनी बांदून हाडटा. सांगत आस देवाचें उतर परगट करून क्रिस्ती कुटुंबाक आपली वळख करून दिता. इगर्ज मातेन दिल्ल्या सक्रामंता वरवीं क्रिस्ती कुटुंब बाळादीक जाता. नव्या सल्ल्यान जेजून दिल्लो उपादेश जावन आसा मोग. देवाचो मोगाचो अनुभव जाल्ले क्रिस्ती कुटुंब तो मोग हेरांक वांडटा आनी सेवे वरवीं समाजाची जतन घेता. संवसारी जिवितांत एक काजारी दादलो आनी स्त्री जोडें जावन आसा तर आपलो आवय बापूय आनी भुरगीं सांगता एक कुटुंब जातात. एका कुटुंबान इगर्जे माते खातीर आनी सगळ्या संवसारा खातीर जिये जाय. शक्तिवंत करणी न्हय बगार उतरां आनी क्रिस्ती कुटुंबान देवाचें राज ह्या संवसारांत बांदून हाडी जाय. आमकां लाभिल्लें क्रिस्तीपण हेरां थंय वांटून घेवंक आनी देवाचें राज सगळ्या संवसाराक परगट करूंक जाय अशी कृपा आज आमी मागून घेवया. आयचें विशय जावन आसा तरणाटीं भुरगीं. आधुनीक काळाच्या भुरग्यांचें चिंतप आनी कर्ण तांच्या आवय बापायच्या चिंतनांत विरोध जाल्ले वरवीं सबार फावटी मानस्ताप आनी भेदभाव जावन आसा. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणे प्रमाणे चल्ल्यार कुटुंबाक माया मोगान जियोवंक वाट मेळटा. आयच्या दिसा प्रत्येक तरांनी ही कृपा फावो कर म्हणून जेजू लागीं ह्या मिसेजा बलिदान आमी मेळया. तशेंच मोगाचे न्हू आज आमच्या मदें आसात ब्रदर डिकन साबी फर्नांडीस ते लेडी पर्सेक्शनच्या मालवणी 8 नंबर ते वावर करून आसात. तशेंच आमचे तांचे सांगता आसा फादर आंटोनी बान ते तुमकां सगळ्यांक वळखीचे आमचे नवे आयिल्ले. तांकां आमी दोगांयक ह्या चारी फादर ह्याच्या तर्फेन आनी कोंकणी लोकां तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या मिसावान देव तांकां धाराळ आशिर्वाद बरोवन दी बरी भलायकी मेळोवंक आमी तशें मागया. देव बरें करूं फादर साबी. तुमकां देव बरें करूं. मोगाल भाव बरी न्हू. देवाचो संदेश हेर दुसऱ्यांक दिवंक खातीर आमचें एक पवित्र कुटुंब जावंक पासत आमी ह्या मिसा बलिदानांत
देवाची कृपा मागया आनी ह्या पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळं सांगात. हांव पातकी सर्पदेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तणान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संकार मये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सौम्या काकूत काकूत सौम्या काकूत काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत काकूत सौम्या काकूत काकूत सौम्या काकूत काकूत. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजेच स्थान उपजता. तुज्या मना सारके आमी चिंतूंक जाय ते तूंच आमची मोतींत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनोती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेताय आनी राजो चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. एलिया भायर सरलो आनी ताका शापटचो पूत एलिशा मेळ्ळो. हो 12 बैलांची जोतां घेवन कुसतलो आनी 12वें जोत ताणेंच धरलेले. एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो. एलिशान बैलांक थंयच सोडले आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. ताणें म्हणलें, दया करून पयले म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. एलियान जाप दिली, बस पूण फाटीं ये, कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणाय. एलिशा ताचे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जिवेशी मारले. जूं जळोवाक उपयोग करूंक ताणें तांचें मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. उपरांत तो उठलो, एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तूंच म्हजो धनी, म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हजे जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिनवासता. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालसो ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवासकायेन येता.
कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. दायकन सगळे उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. मुझे काळीज देवा तुजे कुशेक खाल कर आनी उपकार करून तुजे धर्मशास्त्र म्हाका शिकय. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपले शिसांक म्हणलें आनीकूय पुर्विल्यांक सांगलोलें तुमी आयकलां. सोपूत मोडून न्हय पूण सर्वेस्पराक तुवें दिलोल्या सोपुतांक पालो दी. तर हांव तुमकां सांगतां सोपूत निबेल दिवं न्हय जावं स्वर्गाच्यान कित्याक देवाचें सिंहासन तें जावं पृथ्वीच्यान कित्याक तांच्या पांयांची मोनोयती न्हय म्हूण जेरुजालेच्यान कित्याक व्हड राजाचें शार तें तुज्या माथ्याचें न्हय न्हय सोपूत दिवं न्हय कित्याक तांचो एकूय केंस तुज्यान धवो कालो करूंक जायना. तुमचें उलोवप इतलेंच जावं दी. ओय जाल्यार ओय न्हय जाल्यार न्हय. हाचेवन ओगलें तें वायटव्या कोडल्यान येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबां आनी भयणांदो, आयज जावन आसा नोवेनाचो निमाणो दीस. फाटले 8 दीस आमी कुटुंबाचेर नियाळ करीत आयल्या. कुटुंब मोगाळ भावान भयणांदो जावन आसा एक गोरची इगोज आनी दिलोले समोटी प्रमाणे कुटुंबाचे 3 मुखेल गूण आसात. हे तिनूय गूण आमी बरे भाशेन पाळून जियोंक जाय. जरी तर खरेंच आमी आमच्या कुटुंबाक एक गोरची इगोज म्हूण समजून जियोंक आशेतांव जाल्यार पयलो गूण जावन आसा भावार्थ प्रसारीत करूंक. कुटुंब ओ फॅमिली मोगाळ भावान भयणांदो जावन आसा एक मुखेल सुवात जंय बरी खबर पयली परगट जाता आनी दिली जाता आमच्या भुरग्यांक. जशें इगोज मारीची दोस्तोन शिकयता कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक फेथ क्रिस्टी कुटुंबाक मोगाळ भावान भयणांदो गोरची इगोज आमी म्हणटा. कित्याक कुटुंब उगडापें करता आनी जियेता इगोर्जेचो आनी फामिलीचो स्वभाव. म्हणजे पेरंट्स आर द फर्स्ट इवँजलायजर्स ऑफ द चिल्ड्रन. आजची
सुरवात मोगाळ भावान भयणांदो आमच्या काजराच्या संस्कारा वरवीं जाता. हे संस्कारा वरवीं इगोर्ज मात मोगाळ भावान भयणांदो क्रिस्ती कुटुंबाक ग्रेस करता. हे संवसारा वरवीं इगोर्ज मात क्रिस्ती कुटुंबाक देवाची कृपा दिता आनी बोल दिवन देवाच्या मोगाच्या आज्ञांक परगोट करूंक आनी जियोवंक आमच्या सदांचे आनी चालते जिविताचे वरवीं. दुसरी वातिकन सभा आमकां उगडापें करून दिता की क्रिस्ती फामील मोगाळ भावान भयणांदो जी उत्पन्न जाता काजराच्या संस्कारां वरवीं जावन आसा एक प्रतिबिंब म्हणजे रिफ्लेक्शन इगोर्जेचें. पूण हे संबंद जियेतना मोगाळ भावान भयणांदो आमकां जायत्यो आडखळ्यो येतात. आयज काल आमी पळयता की जायतीं काजरां जातात जंय एक पार्टनर क्रिस्ती आसा आनी दुसरो पार्टनर नॉन क्रिस्ती आसता. ओ दुसरे सुवातेर दोगूय पार्टनर क्रिस्ती आसा खरें पूण घोव आनी बायल दोगांय कामाक वेतात. आनी भुरग्यांक मोगाळ भावान भयणांदो शामायचे ओ शेपायचे बोगलेक दवरचें पडटा. ओ ल्हान भुरग्यांची क्रॅश आसा थंय धाडूंक पडटा. असले परिस्थितीन मोगाळ भावान भयणांदो भुरग्यांच्या भावार्थाची बुन्याद ज्यो आसा ती गोट जायना. कित्याक ल्हान आसतना भुरगीं आवयक ओ बापायक पळोवन आपल्या भावार्थाची बुन्याद बांदतात. कित्याक वाटोरीच ओली ती इस्कॉलाक वेतेलीं ओ आयताराचे दोतोनीक वेतेलीं. दुसरो गूण जावन आसा भावार्थाची गोवाय दिवप. जोर एक क्रिस्ती फामील आपणे आसा जाल्यार जिवेशी साक्षीदार जेजू क्रिस्ताचे हाजीरपणाचे आनी मोगाचे तांच्या जिविताच्या उदारपणा वरवीं आपल्या कोरण्यांनी आनी तेच भाशेन आपल्या भावार्थ्याची गोवाय दिवंक जाय. न्हय फकत पयले सुवातेर आमचे फामिली मदें आनी ओ घरच्या मदें मागीर समुदाया मदें जे आमी जिसवर आमी जियेता आनी मागीर त्या फाटल्यान आमी कामां करता व्हरतात ते ऑफिसांत वो दुसरे कामां व्हर. हे भाशेन आमी आमकां आमचो जिवंक जाय. तिसरो गूण जावन आसा फॉस्टरींग वोकेशन म्हणल्यार क्रिस्ती फामील कुटुंब आपोण आसा मिशनरी वोकेशनाचें वंपूंक तांच्या भुरग्यां मदें आनी तांकां ल्हान पोरिसान देवाचे आनी दुसऱ्यांचे मोगान वाडोवन घेवंक तांच्या पासत आनी सगल्या लोकां पासत. आमी पळयता मोगाळ भावान भयणांदो नदर मारल्यार दर एक वर्सा वोकेशन उणें जायत वेतात. कित्याक आवय बापूय तोकोस घेनात. आमचे तेंपार सांजेची 7 वरां जाल्या म्हणटूच आमकां घरा येवचें पडटालें आमोरी ओ एंजलस करूंक आनी त्या मागीर आमी रोजरी म्हणटले हांव. पूण आयज काल आमी पळयता की न्हयच फकत भुरगीं पूण आवय बापूय बिजी आसात. आनी कितें करूंक कोण ट्युशनाक वता, दुसरो कोण मोबायलाचेर आपल्या फ्रेंडा कडेन चिट चॅट करता, तिसरो कोण आपले TV प्रोग्राम पळोवंक बिजी आसा. हे पोरी मोगाळ भावान भयणांदो सगलें करूंक आमकां टायम आसा पूण रोजार करूंक आमकां टायम ना. हे भाशेन आमी जियेल्यार मोगाळ भावान भयणांदो कशे भाशेन देवाचो मोग भुरग्यांच्या काळजांनी रिगतलो. हांव म्हणिना की हें सगलें ट्युशन मोबायल ओ TV हे वायट वस्त म्हूण न्ही, पूण जे परी आमी ते वस्तूंक टायम दितात तेच भाशेन आमी
रोजार करूंक ओ बायबल वाचूंक टायम काडून घेवंक जाय. जोरी तर आमी हे भाशेन आमची जिवीत आमी जियेतले जाल्यार मोगाळ बाबा आनी भयणांदो, जोरी तर आमी आमचे कुटुंब व आमची फामील एक गोरची इगोज समजून जिवंक सोदता जाल्यार हे सगल्या वस्तूंचेर आमची बारीक दोदोर मारूंक आमकां सगल्यांक एकठांय जावन बायल भुरगीं वो सगलीं आमी एकामेकाक मेळोन वावरूंक जाय. आनी तेन्ना आमी हे भाशेन आमी वावरल्यारूच आमकां बरें फळ आमकां दिश्टी पडटलें. आनी तेन्ना आमी लोक आमचे मदीं आसा तो म्हणूंक पावतलो की खरेंच हो कुटूंब जावन आसा एक गोरची इगोज जी हांव तुमकां सगल्यांक आवडटां. आमेन. बेटवणे गीत गायन नंबर 90 आणि 7, हिम नंबर 97, उंड्या संगी गे आमची काळजां. उंड्या संगी गे आमची काळजां, अत्रेता ती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या. उंड्या संगी गे आमची काळजां, अत्रेता ती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या. तुझ्या मेजा भोवती आमी हाजर जाल्या, आमच्यो ल्हान ल्हान काणिको आमी हाडून आयल्या. तुजे लागीं एक जावं आमी भोव आशेता हे बापा सर्गीच्या. उंड्या संगी गे आमची काळजां, अत्रेता ती तुका हे बापा सर्गीच्या मोगाच्या. मोगाल बाब भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सरपदेदा देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पोय सभेच्या दावाक श्रेष्ठपोर मानून घेव. बापा, तुजी भक्ती करून आमी तुका वोपता. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. हे बेटोवनी तुका मानून आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी त्याचे मरण संभ्रमता. जिव्या भावार्थान त्याचे पुनर्जिवंतपण परगडटा. तीर भरोश्यान त्याचे महिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. दरबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गीं तुका जय जय जय. उत्सर्गीं तुका जय जय जय. पवित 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 पवित
जय जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय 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 बापा खरोच तूं पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरून सोसून वयच्या आदी तेणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. त्याच पोरी जेवण जातोच त्याने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे रगत. पातकांचे बॉक्सांनी मेलच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटी. सोमी जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्वराक कॅप्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाप्पा, ऑजबल ग्रेशियस आमच्या गवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोटींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पुर्जोलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिचो पती, भाग्यवन दनदुता आनी सर्वकाली तुका मानुल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवीदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका ससनांच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून त्याने शिकयले प्रार्थना दीर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीसभर तो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका. फोन वायटांतले आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान आत्रेकता. तर आमकां तुज्या उद्धारका कोतीन सर पाटकांतली सुटय
आनी सर आखंडांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राज्य चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकुळत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप कट्टले आमची काकुळत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणांक आपयल्यात ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे म्हजे म्हाका फावना पूण ज्या एका सुत्रान म्हज्या भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद गायन नंबर 40 आणि 7 हिम नंबर 47 काळीज मुझे लालेता तुका. क्रिस्त प्रसाद क्रिस्त शरीर सिर्फ क्रिस्ती लोगों के लिए है. होली कम्युनियन इज ओनली फॉर कैथलिक्स. काळीज मुझे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बगर म्हाका मोजा कर्या जिवा मोजा कर्या जिवा. काळीज मुझे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बगर म्हाका मोजा कर्या जिवा मोजा कर्या जिवा. बलिदान कालवारीचे अर्पण राया जेजूचे अर्पण राया जेजूचे. समाधान हाडटा म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे दैवीक देणे सर्गीचे. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवसो. जाजिल्ये वाटे सांगात मोजो. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवसो. जाजिल्ये वाटे सांगात मोजो. काळीज मोजे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बगर म्हाका मोजा कर्या जिवा मोजा कर्या जिवा. तुझे थंय धांवून येता सोदून तुजो आसरो. सोदून तुजो आसरो. मुझे सर्वस्तु दिता ना कोण म्हाका दुसरो. ना कोण म्हाका दुसरो. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवसो. जाजिल्ये वाटे सांगात मोजो. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवसो. जाजिल्ये वाटे सांगात मोजो. काळीज मोजे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा. नाविशेव तुझे बगर म्हाका मोजा कर्या जिवा मोजा कर्या जिवा.
प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुवें आमकां वाडयलाय तें जेवण खाण आमच्या पिढ्यांक ओकोत त्याचे वरवीं सर पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घटाय दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमची जबाब तुज्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, मेल्ल्यांक तुवें जिवें केलें. आतां मरणाचे वडीर आशिल्ल्यां खातीर आनी पुलगत्रींतल्या आत्म्या खातीर जेजू कडेन माग. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, सर चुकींतलें आमकां निवार. आमच्या पापा साहेबा पासत आनी पवित्र सभे पासत जेजू कडेन माग. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, पातका खातीर आमकां पाव केल्ल्या सर अनवरांतलें आमकां निवार. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, देवसार तुका कामतात, तांच्या सर पासांतलें आमकां निवार. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, आत्म्याचे आनी कुडीचे पिड्यांतलें आमकां निवारण. कुडी आत्म्याक भलायकी जोडून दी. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, पिडेस्तांक बरें कर आनी आत्म्यातय आनी कुडीतय कश्टतल्यांक सवकासाय दी. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, आतां पयणार आसलेल्यांक आनी परगांवांत आसलेल्यांक राख आनी आमच्या ओडण्याच्या उसामळ्यांतलें आमकां निवार. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, बंदींत आसलेल्या खातीर माग आनी पातकांच्या बांदपाचांतलें आमकां सोडय. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, सुखी आत्म्यान आनी कुडीन आमी देवाची साखरी करचे खातीर सर जखम आमचे वयले निवार. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, भायर पडिल्ल्यो वस्तू तूं दाखोवन दिताय. आमी सांडिल्ल्यो आत्म्याच्यो आनी कुडीच्यो वस्तू आमकां मेळोश्यो कर. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, कुडी आत्म्याच्या सर मोसांतलें तूं आमकां राख. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, दुर्बळांच्या आदारा आमच्या गरजांक तूं पाव. दिसपडतें काम आनी दिसपडतो ग्रास आमकां जोड दी. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. ये सांत आंतोनी, तुका इतलो वर्तो केल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आनी जिणयेंत आनी मरणांत तुजो आदार सोदता. तुझ्या परजेची मागणी आयक, दनिया आमची काकूळट कर. नोवेनाचे मागणें. सर सांगाता म्हणया. म्हज्या काळजांत हांव नमान ये सांत आंतोनी, हजार फावटी तुका नमान. तूं जावन आसाय विन्सनर पलगण देव कृपेचें. जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सेरापीक पापा साम प्रास कसो भोव कालतो आनी भोव अजापाचो पूस जावन तूं बागी जावन आसाय. उडगास कर हे अजापाच्या सांता. आपल्या गरजांत तुका उलो मारिल्ल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजवण तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर. तूं कृपेन ग्रेस्त आनी जेजू बाळकाचो मोगाळ इश्ट जाल्ले निमती तीर पातयेणेन दैर काण घेवन आनी म्हजें मागणें निर्फळ जावचें ना म्हूण खंडीत जाणा जावन तुजो हांव आदार सोदतां. हे सांत आंतोनी, आजापाच्या सांता गरजेवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय. आमची गरजो उसारया. देखून ह्या म्हज्या गरजांक म्हाका बुजय आनी इतल्या पातयेणेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी आनी तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सदां जियोवच्या देवा, भगवंत आंतोनीक तुवें तुजे परजेक एक प्रसंगदार आनी तिच्या गरजांनी बळवंत आदार जावन दिलोय.
क्रिस्तांव जिणयेची वाट आमी चमकतना ताच्या आदारान सर अनवरांतलें सुटाशें आनी सर आमकां पारकोवण्यांनी तुजी ससाय आमी बोगिशे आमकां पावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात जो तुजे सोबे जियेता आनी रास करता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान ससनाच्या ससनाक आमीन. डिकन रॉकीक डिकन सेबॅस्टिनाक आमच्या फिरगोजेंतले सुमार लोक बरे भशेन वळखतात कित्याक तो ह्या फिरगेजोचोच जावन आसा. त्याने डिकन जावनच्या आदी ह्या फिरगोजाक सुमार वर्सां वॉन्ट केल्लो आसा आनी तशेंच ह्या वेळार तो आ लेडी ऑफ फॉर्सेकन चर्च मालवणी 8 नंबर 7 नंबर थंय कार्य करीत आसा. तर त्याच्या कार्यान ताणें वेळ काडून आमकां एक बरो संदेश दिवंक हांगा फावो जालो म्हणून आमी ताचो ताल्यान उपकार मानया. सरस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. सर्वपदेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद दिवं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोडूका. निमाणे गायन बगेवन सांत अंतोनी हे तुमच्या स्क्रीनार आसतलें. Makanan may matibunjiyong tupawok. Pagewon santang don amche tuji dishkar. Devakanan may matibunjiyong tupawok. Udar mona namin seva korun sangi. Murjit korun deni jiyong sadi jini. Pagewon santang don amche tuji dishkar. Devakanan may matibunjiyong tupawok. Pagewon santang don amche tuji dishkar. Devakanan may matibunjiyong tupawok. मुगाळ पुत्रा सोवे आमकार मुर्ये आशीर्वाद दिवामकां. बगेन वसाचे कृपेन निवरम आमच्या देवा आमच्या अंधस्मरणांतली बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.